मेन म्हणजे लोकांक क्लीन दवरपाक जाय, लोकांक नुकसान वचपाक जायना. दूर फाटल्या 25 वर्सान बंद पडला. आज खूप बरं दिसता की आम्ही जो प्रोजेक्ट हाताने घेतला, जो प्रपोज केल्लो राजेंद्र हल्लेकरान, म्हणजे म्हाका याद जाता 25 वर्सां पयलीं, म्हणजे जो 25 वर्सां पयलो प्रोजेक्ट केल्लो तो आतां खंय तरी साकार जाता. आमच्या खातीर हांव सगळ्यांचे जो जो इन्वॉल्व आसा तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. कॉन्ट्रॅक्टर आसूं, मुन्सिपालिटी आसूं, सगळे जाणे जाणे हातून मदत केल्या. खूब जाणांनी आमकां मदत केली आनी आज हो जाता. म्हणजे आमी टार्गेट दवरला की ऑगस्टाचे 31 तारखे पयलीं हो रेडी जावचो म्हणून. आनी तो रेडी जालो जाल्यार सगळे नुस्तेकार एक बऱ्या मार्केटान हांगा येतले आनी सगळ्यो बऱ्यो फेसिलिटी तुमी सगळ्यो पळयल्या. म्हणजे वयर नुस्तें दवरलें की थंय सारकें पायपान करून उदक सगळें वतलें, सो घाण खंयच जावची ना हाजी आमी सुविधा घेवपाचो आमचो जो प्रयत्न आसा. ताका चेअरमॅनांनी सपोर्ट केलो सपोज जाल्यार एक वास्को क्लीन मार्केट उरतलो अशें म्हाका दिसता. आमी वयर हाडिल्ले आसा, हांगाय तुमी अरेंजमेंट केल्लो आसा. वॉट आर दी फेसिलिटीज दॅट वील बी प्रोवायडीड टू दीस न्यू म्हाजी मार्केट हॉलूय आसा म्हायकला, देवाचे तांचे प्रेयर रूम आसा म्हायकला. हय, सगळ्यांत सगळ्यांत पयलीं सगळ्यांत सुस्तेकारांक बसपाचो जागो. पयलीं ती कशी बसताली, स्टूल घालून पाटलो घालून बसताली. आतां तांकां वेवस्थीत स्टँड आसा आनी त्या स्टँडा वयर तांकां एरिया मार्क करून दिल्ली आसा. थंय तांणी आपलो नाटलेन जाल्यार कित्यानूय नुस्त्याचो वांटो दवरचो. नुस्त्याचो उदक तें पडचें न्ही म्हूण ताका थंयच एक पायपाचो आउटलेट आसा आनी तो पायप खंय तरी भायर पडपाना, सो ते भितरल्या भितर सिस्टम करून त्या कडेन उदक वतलें. सो क्लीन मार्केट उरचो हें आमचें हें आसा. वयर आमी फ्रूटवाल्यांक सगळ्यांक वयर दवरलां, फ्रूटवाले वेजिटेबलवाले जाल्यार कोण म्युन्सिपालिटीन डिसायड करता तशें सगळ्यांक एकदां तांचे कडेन मिटींग घेवन सगळे जे स्टेक होल्डर्स आसा तांकां एकदां आपोवन तांची मिटींग घेवन तांकां हें करतले. ताचे वयर आमी एक हॉल आसा, इट एन एम्टी हॉल. थंय तांचे देवाचे सायबीण मांय आमी थंय बसयल्या. थंय जाल्यार 20 पसून जाले जाल्यार थंय तांकां एक ओपन स्पेस मेळटलो की थंय आनी कोण वचूंक शकना वयर. सो ते वयर दवरला सगळे नुस्तेकार आनी अशें करून एक बरो मार्केट जातलो. हय, लादीन बिदीन सुशेगाद तांणी वेवस्थीत वयर वचपा जाता. कोणाक पांयां पडपाक जाय, डेली हें करपाक जाय, तें करपा जाता. नाजाल्यार तांकां लागीं सकयल दवरिल्लें जाल्यार थंय स्पेसूच ना. पयलीं कशें आशिल्लें, पयलीं तांकां पयलीं काडपाक मेळटालें, पाटली काडली की तांकां बसपाक मेळटालें, लादीन करपाक मेळटालें. आतां तें फूल प्रूफ आसा, सो तांकां थंय करपाक मेळना. सो तांकां वयर स्पेशियस आनी वयरूच आसचें तें, कित्याक देवाक पांयां पडटा आसतना मनाची शांती इम्पॉर्टंट. सो ती केअर्स नासतना बरें वयर तांणी हें केलें आनी ती एग्री आसा. नुस्तेकारांनी सांगला की आमकां खूब बरें आसा म्हणटकीर सो तशें सगळ्यांक विचारूनच केल्लें आसा. सो 25 लाँग इयर्स इज प्रोजेक्ट टेकिंग शेप नाउ. हय, खूब बरें दिसता की सगळ्यांनी लास्टाक जालो. हांव सगळ्यांची नांवां घेवपाचो म्हणून सगळीं खंय कितें चुकता आनी हें जाता, पूण सगळे जाणें ताका हातभार लायला. कित्याक 25 वर्सां इज नॉट आनी नुस्तेकारांक बसून कन्विन्स करप हें एक व्हडलें हें आशिल्लें, एक टास्क टास्क करून सगळीं कन्विन्स जावन गेलीं न्ही ती. आतां तांकां जेन्ना हांगा बरें मेळटलें, म्हणजे आमी तांच्या बऱ्या खातीरूच केलां न्ही. म्हणल्यार कितें, आमी हांगा ऑफिसीस हाडना, आमी तांकांच परत हाडटा आनी बऱ्या हातून हाडटा. एकदां तें क्लीन जालें की सगळें बरें दिसतलें. सो ती हॅपी आसा आनी तांणी म्हजेर जो विश्वास दाखयलो ताचेर आमी खरें सरले. कित्याक नाल्यार तांकां खूब जाणांनी विचारलें की तुमच्या आनी 5 वर्सां केन्नाच कांय जावचें ना, आनी कांय जावचें ना, ताजी तुमकां फटयतलो. आज जेन्ना 1.5 वर्सां भितर हांगा मार्केट उबो जाता तेन्ना खूब बरें दिसता. हांव आमचो UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे हाका हांव खरोखरच देव बरें करूं म्हणटा की ताणें बी जाय तितलो सपोर्ट आमकां दिलो. आमचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत सर ताणेंय आमकां फूल सपोर्ट दिलो आनी हांचो सपोर्ट नासल्या शिवाय आमकांय बी हें सगळें करप शक्य जायना. सो तांचो सपोर्ट आशिल्लो प्रमोद सावंत सराचो आनी विश्वजीत राणे
जो आमचो यूडी मिनिस्टर आसा तांचो फूल सपोर्ट आशिल्ल्या कारणान बेगीतले बेगीन जालें. आमी खुबशे एडिशनल गोश्टी घाल्या, म्हणजे एक एकदा एस्टिमेट आसता पळय ताच्याकून चड आमी काम सांगतात. सो तोय ताणी एग्री जावन सगळं केलं म्हणून तांच्या हांव मना काळांतल्यान देव बरें. मार्केटच्या भायल्यान सुद्दां एक बरो एस्थेटीक लूक तुमी दिला. सगळो एस्थेटीक लूक दिला, ताका बरो बोर्ड येतलो. आनी वेगळें करपाचें आतां सगळ्यांनी सांबाळ्या पुरो तें, जितले नुस्तेकारांनी सांबाळपाय तितले लोकांनी तें सांबाळून दवरचें अशी आमची मागणी. केन्ना पण जाता आमी 31 ऑगस्ट पर्यंत ओपन करपाचे आमी आमचो प्लॅन आसा. हो 31 तें थोडें काम जावपाचें उरलां, पावसूय खूब पडटा. सो तें जालें जाल्यार 31 ऑगस्टा पयलीं आमी करतले. बरें दिसता. आज आमी इन्स्पेक्शनाक आयल्या हांगा. ऑनरेबल MLA आसा, चिसुडाचे आसा आनी चेअरपर्सन आसा. आनी प्रोजेक्ट तुमी पळयला, खरोच सुंदर आसा. म्हाका सांगतना सुद्दां कित्याक तुमी हें मार्केट खंयच्या अवस्थेन आशिल्लें तें पळयलें. लोक नॉर्मल मनीस नुस्तें हाडपाक सुद्दां विकतालो, इतले बुरशे आशिल्लें तें आज इतले सुंदर तरेन केलां. हें जेन्ना मार्केट आमी इनिशियली करपाक घेतलें तेन्ना MLAच्या उतरार जी फिशींग कम्युनिटी भायर सरली तेन्ना तांकांय खूब तरेन इन्स्टिगेट करून, डिमॉरलायज करून की हे हो प्रकार जावचो ना, हे मार्केट जावचें ना अशें खूब पॉयजनींग जालें. पुणून तांणी विश्वास दवरलो. तांचें हांव तांकां खरें देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तांणी विश्वास दवरलो म्हणून आज खंय तरी ही बिल्डींग उबी रावपाक पावल्या. आनी म्हणजे ओवरऑल तुमी पळयत जाल्यार प्रोजेक्ट्साची जी स्पीड आसा, अख्ख्या 2 वर्सां भितर हो कितल्या वर्सांचो रखडिल्लो प्रोजेक्ट तो खंय तरी 2 वर्सां भितर कंप्लीट जाता, हाचें एक श्रेय म्हणटा. म्हणजे डबल इंजिनाचें आमचें जें सरकार आसा ताची जी स्पीड आसा ती ह्या प्रोजेक्टा वेल्यान पळोवंक मेळटा. आनी खंय तरी ह्याच कामा खातीर, ह्याच डॅडिकेशना खातीर आज आमचे जे ऑनरेबल PM आसा नरेंद्र मोदी, ते परते थर्ड टर्मान आज आमच्या देशाचे प्रायम मिनिस्टर जाल्या. आनी अशेंच वास्को म्हाका सिटी कावन्सिलर म्हणून आनी बरें दिसता, कित्याक तेचे मेन मेन प्रोजेक्ट्स आसा. काल तुमी गार्डन पळयलें, आज मार्केट जालें, अशें आमकां खूब कितें करपाचें आसा. आनी आमचे MLA भरपूर एफर्ट्स घालतात आनी ताचो खंय तरी फायदो एज अ सिटी वॉर्ड कावन्सिलर म्हाकाय जाता. सो इट्स अ व्हेरी प्राऊड मोमेंट फॉर मी. आनी तुमी मार्केट पळयला आसतले, इट व्हेरी नायसली प्लॅन्ड. सो म्हाका दिसता फिशींग ती कम्युनिटी बी हॅपी जातली. तांच्या वेवस्थीत प्रोविजन केला ट्रेनींग, सो लोकांकूय बरें सोंपें सगळें जातलें. प्रोजेक्ट अख्ख्या वास्कोकारांचो, अख्ख्या मुरगांवकारांचो, वास्कोचोच न्हू आनी खरेंच आमदाराचे वास्कोचे दादी सालकारा मुळे हो जालो, ना जाल्यार हो शक्यच नसलो. 25 वर्सां पयलीं हो आमचो ex MLA बाब राजेंद्र आर्लेकर तेणी हो प्रपोज केल्लो. मागीर खुबशे आमदारान हो फुडें हेलो पूण कांय कारण जावन पावूंक ना. लास्टाक तो आमदार दादी सालकाराच्या हितून जालो आनी खरीच बरी गजाल. जेन्ना दादी सालकर जें कितें करता तें सगळ्यांक मान्य आसता. इवन जे आमचे फिशर फोक्स आसा तेंच्यांनी खंय तरी बाबा उलोवप करून आमदारा कडेन, आमदाराक तेणी विश्वास धरून जे भायर सरले, ते भायर सरले म्हणून आयज हो येदो व्हडलो प्रयोग जावंक शकता. कालूय तुमी पयलें नवें जें गार्डन बांदपाचें आमच्या बायणा, हें शक्य जालें बिकॉज ऑफ आमदार. आमचो पावर हावस बंगलो थंयसर आमची बिल्डींग येता कमर्शियल बिल्डींग, ती कारण आमचो आमदार दादी सालकर. म्हणजे हे इतले प्रोजेक्ट वास्कोन येवपाचे आसा, तेतून हे म्युनिसिपालिटीचे रेवेन्यू जो प्रोब्लम आसा तो खंय तरी सुटावो जातलो आनी आमी बऱ्या मार्गार वयतले. हांव चड काय उलयना, हांव खरेंच मना काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचे की तेणी हे हातीन घेतलें आनी हे बेगीनच्या बेगीन चालू जालें. आनी आतां कोण येयला कितें 15 ऑगस्टाक हे ओपनींग जाता, खरेंच 30 ऑगस्ट खरेंच बरी गोश्ट. ह्या फावटी 125 वर्सां आमच्या धाम बाबाकूय जाता आनी हे बरे गोश्टी जावपा खातीर धाम बाबाचोय आशिर्वाद आसा. त्याच्या खातीर आमी आयज आमदार नाजाल्यार हांव चेअरपर्सन जावपाक ह्या दामोदराच्या इस्तान दामोद बाबाचो खूब हात आसा. हांव आमच्या आमदाराक म्हणटा तूं अशीच कामां कर, लोकांचो तुमचे कडेन आशिर्वाद आसा, देव दामोदराचो आशिर्वाद आसा आनी वास्को खातीर कितें बरें करचें, इतलेंच आमची मागणी.